पोस तुका ही यात्रा करूंक कितें जाली सांग आमकां. आनी तेन्ना ताणें जबाब दिली. ताणें सांगलें, जेन्ना हांव अरण्यान चलतालो तेन्ना बारीक बारीक रेंवेचे कोणे म्हज्या मोच्यांनी गेलेत आनी म्हजे मोचे जोड जाताले, बोगोर बोगोर ते जोड जाताले. ही सगल्यांकीन अवघड गोश्ट म्हाका लागली. बोगोर बोगोर चलतना म्हाका ही रेंव म्हज्या मोच्यांतली भायर उडोवची पडटाली. ही सगल्यांकीन अवघड गोश्ट, कारण बोगोर बोगोर ती रेंव येताली. जितले पावटी हांव ती रेंव भायर उडयतालो तितले पावटी ती परत येताली. मोगाळ इश्टानो, आमच्या जिविताची यात्रा चलतनाय आमच्या जिवितांत व्हड व्हड वस्तू आमकां आडखळ जायनात, पूण बारीक बारीक पातकां, त्या बारीक बारीक पातकांचे कोणे आमच्या जिवितांत येतात आनी आमची जिविताची यात्रा, भावार्थाची यात्रा चलूंक आमकां अवघड जाता. आमचे पांय मुखार वचनात ते जोड जातात, पातकाच्या भारान ते चेपतात. आनी हाकाच लागून गरज आसा बोगोर बोगोर हे ल्हान ल्हान पातकाचे कोणे आमच्या जिवितांतले भायर उडोवंक आनी त्याच बरोबर सुडसुडायेन आमची ही भावार्थाची यात्रा चलूंक. आमी यात्रा करतली पवित्र सभा. वी आर अ पिलग्रीम चर्च. आनी सुरवातीकूच थांव जेन्ना मनशा कुळाक वैकुंठांतली भायर उडयलोलीन तेन्ना थावन मनीस परतून ह्या बागेंत येवंक आशेता. फ्रॉम द बिगिनींग, when humanity was cast out from paradise, humanity has been trying to get back to this garden. आयज मोगाळिश्टानो आमी यात्रा करता, वाट सोदता. देवाचे कृपेन आमकां ही वाट हावी जाल्या. जेजू आमची वाट. जुआंवाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता, जेजू म्हणटा, हांव वाट, सत आनी जिवीत. आमी सगळीं वाटेर आसा, यात्रेकार आमी. आवर आयडेंटिटी इज ऑफ अ पिलग्रीम. आनी जरी तर आमी वाटेर आसा हें म्हणायता की आमी घरा आजून पावूंक ना. वी आर ऑन द वे. आनी हाकाच लागून आमी घरा पावूंक आशेता. आमची आयडेंटिटी, आमची ही आयडेंटिटी म्हटल्यार वी आर पिलग्रिम्स. आमी यात्रेकारां, यात्रेंत आमी चलत आसा. आमचो क्रिस्ती धर्मूच यात्रेच्या गुणान भरलेलो. क्रिस्ती धर्माची आमची यात्रा आमकां देवाच्या संबंदान वाडोवंक आपयता. क्रिस्ती धर्माची ही यात्रा जिवितांत आशिल्ल्यो आडखळी ओळखूंक आनी त्यो पयस करूंक आमकां आपयता. क्रिस्ती धर्माची यात्रा कुडीच्या वणावण्यांचेर, संवसारी भुलवण्यांचेर आनी देंवचाराच्या मांडण्यांचेर झुजूंक आमकां उलो करता. यात्रेचें हें मन आमच्या आत्म्यांतूच रिगलोलें आसा. Pilgrimage is rooted in the soil of our soul. यात्रा करची वेगवेगळी कारणां असतात. आनी इतिहासांत आमी नदर मारीत जाल्यार वेगवेगळ्या कारणांक लागून जायत्या लोकांनी यात्रा केल्या आनी यात्रा करतात. एक कारण म्हटल्यार ह्या पवित्र जाग्यार ज्यो सांत भक्तांच्यो ज्यो रेलिक्स आसात ताका मान दिवंक असली यात्रा आमी केल्या. दर वर्सा घडयेक आमी आदल्या गोंयांत वेता. गोंयच्या सायबाची थंयसर कूड आसा, कुसुमनाथ थंय कूड आसा, ताका आमी मान दिवंक वेता. वो आमी वेलांकांनी वेता सायबिणीक मान दिवंक. ह्या जाग्यार आमी जरी तर जमल्या ताकाय इतिहास आसा. भाग्यंत जुजेबाजाचो हांगा खोल इतिहास आसा आनी ताका लागून ह्या जाग्यार आमी जमता. आनी वेगवेगळे तरेन वेगवेगळ्या जाग्यांचेर असले
भावार्थान भरलेले जागे आसात थंयसर आमी यात्रा करता त्या सांत भोगताक मान दिवंक. दुसरे सुवातेर आनी एक कारण यात्रा करूंक म्हटल्यार पातकांचें प्राचीत करूंक, टू फुलफील द डिमांड्स ऑफ पेनन्स. अशें म्हणटात की आदल्या काळार जायतो लोक आपल्या पातकांचें फारीकपण कशें दिवंक यात्रा करतालो. आनी अशें आसलें की ज्या मनशान खंयचें वेपन वा कसली वस्त जी दुसऱ्यांक दुखोवंक वापरल्या तीच फोडयताले आनी ताच्या पांयांक एक कापण कशें बांदताले. देखीक जरी तर कोणें सुरी घेवन दुसऱ्याक दुखयला, दुसऱ्याचो प्राण काडला जाल्यार ह्या पातकाचें फारीकपण करूंक ही सुरी हें लोकोण फोडयताले, ताचें कांपण करूंक पांयांत घालताले आनी ह्या मनशान यात्रा करूंक जाय आसली. कुणाव की हें जें कांपण ताका आतां यात्रा चलूंक दूख दितलें हें आत्म्याकूय पातक दूख दिता. आनी चलता चलता हें कांपण झडटालें, घावय कोत्तालें आनी शेकी जायते फावटी कोलम येवन मोडटालें. कुणायता ही यात्रा करता आसतना आतां ताका पातक भोगसलें. आनी अशे तरेन पातकाचें फारीकपण कशें एज एन अटोनमेंट फॉर सीन जायतीं मनशां यात्रा करतालीं. आनी तिसरे सुवातेर पेकोवणी वो उपकार मागूंक. जायतीं जाणां आमी ही यात्रा करता आनी दुबावपीण आमी ही यात्रा करतना कसलें तरी इंतेसांव आमच्या मनांत आसा, कसलें तरी कोणा पासत तरी आमी मागता, जावं आमचेच पासत वा आमच्या घरच्या पासत, शेजाऱ्या पासत, कोणाय पासत, पूण कसलें तरी इंतेसांव घेवन आमी ही यात्रा करता. म्हणटूच यात्रा मागूंक. यात्रा मोगाळिश्टानो आमकां सोडवून जोडून घेना, पूण आमच्या सोडवणदाराचो अनुभव घेवंक आमकां आदाराची जाता. We do not travel or go on a pilgrimage to earn salvation, but rather to experience the God of our salvation in a physical and a spiritual way. आमच्या जिविताची यात्रा चलूंक जायत्यो आडखळी आसात. जेजू आमची वाट आमी जाणाव, पूण तरी आसतना ही वाट चलूंक सोंपें आमकां जायना. ह्या प्राचीन काळांत, ह्या कुरपेच्या काळांत खेरीत भाशेन आमकां पवित्र सभा देव संदी दिता ज्यो आडखळी आमच्या जिवितांत आसात त्यो काडून उडोवंक. जे ल्हान ल्हान पातकाचे कोणे आमच्या आत्मीक जिवितांत आसात, जे आमचें जिवीत भारादीक कोत्तात, आमकां यात्रा सुडसुडायन करून आडखळ हाडटात, ते कोणे भायर उडोवंक आमकां जेजू ही संदी दिता, हो प्राचीन काळ दिता. आयच्या ह्या वाचपाचेरूच आमी नदर मारली जाल्यार जेजू आपल्या शिसांक एका यात्रेक धाडटा, एका विसावांक धाडटा. आनी ही यात्रा करता आसतना तांकां तो शिकोवण दिता, शिरकावण्यो दिता. तो म्हणटा, दुडू वो हेर वस्तू तुमच्या बरोबर व्हरू नाकात, फकत एक दांडो आनी एकूच आंगवस्त्र घेवन वचात. ह्या वरवीं तो तांकां सांगता, जेन्ना तुमी प्रवास करतात गरज ना त्यो वस्तू व्हरू नाकात. यात्रा करूंक सोंपेपण मेळटलें जाल्यार यात्रेकारांक फकत थोड्यो आनी गरजेच्योच वस्तू घेवंक जाय, तेन्ना की यात्रा करूंक सोंपेपण मेळटा. जायते फावटी आमी चिंता, ही वस्त आमकां गरजेक पडटली, हें आमी व्हरोंक जाय, आनी आमच्या जिविताची यात्रेनूय अशेंच आमकां जायत्यो वस्तू आसात आनी ह्यो जायत्यो वस्तू आमकां भारान चेपतात. कुडी वाटेन जर आमी नदर मारली जाल्यार वस्तू आमच्या कुडीचेर भार घालतात. ओत्मीक वाटेन जर आमी नदर मारली जाल्यार पातक आमच्या आत्म्याचेर भार घालता. ह्यो वस्तू, ह्यो गरज ना त्यो वस्तू काडून उडोवंक, पयस करूंक जेजू आमकां उलो करता. दुसरे सुवातेर जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक पाठयता, दोगांक पाठयता, तो सांगता कांयच व्हरू नाका. दुसऱ्या अवतरांनी तो सांगूंक सोदता, देवाचेर पातयेवन तुमी ही यात्रा करात. ट्रस्ट इन द प्रोविडन्स ऑफ गॉड. डू नॉट ट्रस्ट इन थिंग्स ऑर पीपल, ट्रस्ट इन गॉड. आमी जर आमच्याच यात्रेचेर नदर मारली जाल्यार आमी म्हणूंक जाता, आमी देवाचेर पातयेवन आयल्या आनी ही यात्रा जायत्या जाणांक करूंक सोंपी जावंक ना, अवघड जाल्या आसली. घडये
आमकां चलूंक सोंपें जायना, वो आमकां आनी कसली आडखळ आसा, मेडिकल कडेन प्रॉब्लेम आसा, आनी ही आडखळ आसतनाय आयज आमी हांगासर आमची ही यात्रा सोंपोवन हांगासर जमा जाल्या देवाचें देणें. आनी ही यात्रा करता आसतना घडीक वाटेर पासून आमकां जायना कशें दिसलें, कोण तरी आमच्या आदाराक पावचो म्हूण दिसलें, आनी अकस्मात कोण तरी आमकां पावलो, कोणेन आमकां जाप केली आनी त्या वरवीं आमकां घोटाय मेळ्ळी आनी आमी ही यात्रा पूर्ण केली. म्हणटच देव आमकां वेगवेगळे तरेन पावता. हेच यात्रेन न्हय पूण आमच्या जिविताची यात्रेनूय जायते फावटी अवघड घडयो आमच्या जिवितांत येतात आनी एक आंच बुडवो कसो जायतीं मनशां आमकां पावतात, देवाच वरवीं ती पावतात. आनी हें आमी ओळखूंक पावता जेन्ना आमी देवाचेर फाटी येता. असलो बाबाड, तसलो विस्वास आमच्या जिवितांत आसूंक जेजू आईच्या ह्या शुभ वर्तमाना वरवीं आमकां सांगूंक सोदता. मोगादिश्टानो, ही जेजूची शिकवण वेव्हारांत घालूंक ही यात्रा आमकां एक संदी. This pilgrimage is an exercise to grow in these instructions of our Lord. आमी कितें करचें एकूच वस्त, we need to surrender. आमचें जिवीत ताच्या हातांत आमी घालूंक गरज. आनी तेन्ना ताचो हो हात, ताची ही पदवी, ताची कृपा, ताची देणी आमी अनुभवूंक पावतल्या. ही यात्रा आयज हांगा सोंपतली, पूण आमच्या जिविताची यात्रा चालूच आसतली. हे यात्रेंतल्यान मेळिल्ली शिकवण, कृपा घेवन आमी परत वेतली. ताचो फळ कसो आमचें जिवीत आमी नवसरूंक पावूं. ह्या प्राचीन काळांत देवाचो आशिर्वाद आमचे सगळे आसूं, जेजूची कृपा आमचे सगळे आसूं, पवित्र आत्म्याचें बळ आनी जाणवाय आमचे मदें आसूं. मागुया आमच्या बऱ्या भोवल्याचो आदार. सायबा, तूं वाट, सोत आनी जिवीत. तुवें दाखयल्ले वाटेर हांवें म्हज्या जिविताच्या यात्रा करूंक तूं निर्मी. सायबा, तूं वाट, सोत आनी जिवीत. तुवें दाखयल्ले वाटेर हांवें म्हज्या जिविताची यात्रा करूंक निर्मी.
सगळी उभी रावुया. तेन्ना कितें जेजूचो आशिर्वाद घेवन भायर करता आसतना आमचे दूख, आमचे खोस, आमचे आवडे आमी जण एकलो कोविड-19 पॅन्डमिकाक जायते तरेन सुसलां भोगलां. आमची गच्ची आमकां उणी जाल्यार गाय आमच्या जिवितांत आहा. जायते लोकांनी आमकां गाय केल्ले आहा, आमीच आमकां गाय केल्ले आहा. आमी ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवन एक मागुया. आमचो संवसार फेकून हांव दिता हें झूज पेट्टा जेजूसान शांती मागुया. सगळीं ह्या वेळार गायन करुया. संस्कारां कितल्या व्हडल्या. संस्कारां इतल्या व्हडल्या तुवें तांकां सोर्गीचो उंडो दिल्लो, सगल्या स्वादाचो प्रार्थुया. देवा एका जपांच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोन्नाचो उगडास घडून दवरला. तो तुज्या मांसा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं थांबन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना.
तुमच्या जनांतल्यान कश्टांतल्यान म्हणून घेता